모자 우그라사고라 이제 수지 안양마누 마와디아노 furesora mispedo moni tolgoro yatik sevot mitor sorda Eukadiuya gayon guru misabede ajisaya langor pat kachidugdoro बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगल भोवणी भयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता आंतोनियो फर्नांडीस आणि रेमो डिसिल्वा हांचे आत्म्या पासत, कार्मेला तिर्के हांच्या हिचे आत्म्या पासत, ह्या मिसान आनी पास्कल फर्नांडीस हिचे आत्म्या पासत हाचे आत्म्या पासत ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं, तांकां सुर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया आत्म्या पासत ऑफ एडिना, देवान तिच्याय आत्म्याची काकलूत करून तिका सुर्गीचें सूख फावो जावंक. आनी ह्या मीस ऑल्सो वी प्रे फॉर एवन अल्मेडा अँड एमविना अल्मेडा फॉर देअर गुड हेल्थ. देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आनी ऑल्सो वी प्रे फॉर दमासियन डायस, आयज ताचो जल्माचो दीस. देवान ताचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी ताच्या बरे भलायकेक आनी शांती, ताचे काम करता ते सुवातेर ताका शांती मेळोवंक ह्या मिसांत आमी देवा लागीं मागुया. मोगल भोवणी भयणीनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत हांव दूख दोरतोल्यांक बोगसण दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमिया काकुतकोर. सुमिया काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमिया काकुतकोर. सुमिया काकुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा, सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नावी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, कोण एकलो अशें म्हणत, मेल्यांत ती कशीं पुनर्जीवन जातात, कसली कूड घेवन ती परतून येतात. अरे पिश्या, जी बी तूं वोपीत तें मेल्या शिवाय किल्लोन वयर सरना. तूं वोपती तें मागीर दिश्टी पडटलें तें न्हय, पूण फकत बी म्हणये गंवाचें ओर वो आनी कसलेंय. तशेंच मेलेल्यांच्यान पुनर्जीवनपण जातलें. कुसता तसलें वोपता, कुसना तसलें वयर सरता. मान नसलेलें वोपता, मान मोहिमेंत जोडटलें वयर सरता. ओस्कोत तें वोपता, बोलीस जावन वयर सरता. मनशाच्या सोयबाची कूड वोपता, आत्मीक कूड वयर सरता. मनशाच्या सोयबाच्या पोरयान कूड आसा, तशी आत्मीक कूड आसा. तर अशें बरयलेलें आसा, पयल्या मनशाक आदामाक देवान जीव मनीस केलो, निमाण्या आदामाक जिवीत दिवपी आत्मो केलो. आत्मीक तें पयलें दिश्टी पडना, पूण मनशाचे सोयबा प्रमाणें तें उपरांत आत्मीक तें पयलो मनीस जमनीत थावन घडलो तो मातयेचो, दुसरो मनीस सुर्गीचो. जसो तो पयलो मातयेचो, तशी
मातयेची ती ताचे सारकी आनी जसो हो दुसरो सोर्गीचो तशी सोर्गीची ती हाचे सारकी म्हणटोच जशें आमी मातयेची मनशाचे रूपकाराची जाल्याव तशी सोर्गीच्या मनशाच्या रूपकाराची आमी जातल्यांव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जे मनशा उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव. जिव्या मनशाच्या उजवाडान देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव. हांवें तुका उलो मारल्या पुरो म्हजो दुस्मान पळून वेतलो. हें हांव बरें जाणां. देव आसा म्हजे वाटेन. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव. देवान दिल्ल्या उतर हांवें वाकाणटां. सरस्पराच्या उतरां हांव वाकाणटां आनी त्याच देवाचेर पातयेन रावतां. कसलीच म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करून शकता. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव. देव आंगवण करून हांवें तुका उतर दिलें. तें दिल्लेंच आसा. दिनवासनेची योद्न तुका भेटयतलो. कित्याक जिवे मनशाचे उजवाडांत देवाचें दर्शन हांव भोगच्याक म्हजो जीव ताणें मरणांतलो वाटायलो. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव. उद्गार. सोरेस्पराक जोय जोय. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपल्या तिसऱ्याक लागून पीक दितात ती सुभागी. सोरेस्पराक जोय. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पुष्कळ लोक एकठांय जावन दर एका नगरांत तांव जेजू सोरशी लोटोवन येतालो देखून ताणें वोपार घालून म्हणलें, कोण एकलो वोंपी आपलें बी वोपूंक गेलो. वोंपताना थोडें बी वाटेर पडलें आनी तें मस्तलें आनी अंतरावेल्यान सुकण्यांनी येवन तें खेलें. आनी दुसरें खोडपाचेर पडलें. तें किल्लोलें पूण शेळ नासली देखून सुकलें. हेर कांट्यां मदें पडलें आनी कांटे बरोबर वाडले आनी ताणें तें दामून दवरलें. हेर बरे जमनीर पडले आनी वाडलें. 100 पीक जालें. आनी व्हडल्यान आड्डून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलोल्यान हें आयकुचें. ताच्या शिसांनी हे वोपाऱ्याचो अर्थ ताचे कडेन विचारलो आनी ताणें म्हणलें, देवाच्या राज्याचे गूट ओळखूंक तुमकां तांक दिल्या. पूण हेरांक पळोवनूय तांकां दिसना जावंक आनी आयकोनूय तांकां समजना जावंक वोपऱ्यांनीच सांगप. तर वोपाऱ्याची समजण ही, बी देवाचें उतर. वाटेर आसात तीं तें आयकतात तीं, पूण मागीर तांणी सोत मानिना जावंक आनी सोडवण जोडिना जावंक देंवचार येता आनी तांच्या काळजांतलें उतर काडून व्हरता. कोडपाचेर आसात तीं उतर आयकून तें उर्बेन मानून घेतात तीं मनशां, पूण तांकां पाळनात देखून ती थोडोच वेळ सोत मानतात आनी तपासणेचो वगत पावतोच तीं पाटी सरतात. कांट्या मदें पडलां तें उतर आयकलां तीं, पूण वेता वेता जिवाच्या दास्तींक आनी गिरेस्तकायांक आनी मौजांक लागून तीं दामून उरतात आनी पीक दिवंक पावनात. बरें जमनीर पडलां तें बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात ही मनशां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाल भावनी भयणीनो, काल आमी
आयकिलो. भाग्यवन पावलो पुनर्जीवनपणाची वर सांगतालो. जर तर जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जावंक ना जाल्यार आमचें जिवीतूय तसलेंच. नो यूज. वी प्रोक्लेम Christ who is resurrected also. पुनर्जीवन म्हणल्यार जेजू खरेंच पुनर्जीवन जाला आनी आयजच्या वाचपांत भाग्यवन पावलो आमकां समजोणी दिता पुनर्जीवनपणाचे विशीं. वॉट इज द रेजरेक्शन? आनी तो सांगता पुनर्जीवन म्हणटा एक बियाचे भाशेन. एक बी आमी जाणो मेजार हूंय दवरल्यार तें बी आहा तें किल्लो ना ओ मरो ना. पूण जेन्ना तें बी घेतात आनी जमनींत आमी घालतात आनी उदक घालतात तें बी कितें जाता? किल्लोता. तें बी द सीड डायज. भायर येता तें बी भायर सोरना. कितें भायर सरता? समथींग डिफरंट. रेजरेक्शन इज समथींग लायक दॅट. पुनर्जीवनपण म्हणल्यार असलें. आमची ही कूड जमनींत वेता. पूण कितें वता तो? देर इज अ स्पिरीट दॅट लिव्स. इट इज अ स्पिरीट दॅट लिव्स. आत्मो की जीव दिता. John chapter 6:63. The spirit that gives life. जोंचे शुभ वर्तमान 26 वर्ग 60 आनी 3री वडी. आत्मो की जीव दिता. It's a spirit that comes out. There is a leap. Philosophical terms and आमी म्हणटा there is a leap. It is not the same thing that comes out from the ground. A spirit, a spiritual body, आत्मिक कूड भायर सोदता. And that is the power म्हणटा आमी. That is powerful. हे पासत भाग्यवन पावलो आमकां सांगता पयलो आदाम तो जीव मनीस. ताका जीव आसलो. येस. बट ही वॉज लिव्हिंग अ वर्ल्डली लायफ. दुसरो आदाम ही इज अ लायफ गिविंग स्पिरीट. दुसऱ्यांक तो जीव दिता. मोगाळ भावनी भयणींनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांतूय आमी असलें जिवीत आमी जिवंक जाय. एक आत्मीक जिवीत आमी जिवंक जाय. आत्मीक जिवीत म्हणल्यार संवसारीक जिवीत पयस कोत्ता. द स्पिरीट. देर इज ऑलवेज अ क्लॅश बिटवीन द स्पिरीट एंड द फ्लॅश. म्हजो आत्मो म्हाका कितें सांगता करूंक? वॉट डज माय स्पिरीट टेल्स मी? गॉड स्पिरीट इज देयर विदीन माय हार्ट. देवाचो आत्मो म्हजे भितर आसा. हो म्हाका कितें सांगता? बरें कर म्हूण. संवसारीचे वस्तूचे फाटल्यान धांव. नो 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 नो. हें हांवें सोडूंक जाय. ह्या संवसारांत जेन्ना हांव आत्मीक जिवीत जियेता मोगाळ भावनी भयणीनो तेन्ना म्हजें पीक 100 पावटी जाता. जे जेजू आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता तो वोपपी आहा तो बी वोपूंक वेता आनी ते फळां कसलीं मेळटात? थोडीं वाटेर पडटात खूंय आनी कांट्या मदें पडटात आनी खूंय पडटात. पूण बरें जमनीर जीं बी पडटात तीं बरें पीक दितात. ते भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. लिव्हिंग our life on the word of God. Living our life on that is the power, the spirit. A spiritual life. ह्या संवसारांत आमी हो आत्मीक जिवीत जिवंक जाय आमी. तेन्नाच म्हज्या जिविताक फळ मेवतलो. My life will be fruitful. Fruitful for me, my family and for others. Yaning bavachana Kite vedir dovordai Kite galtai diaumia Kite galtai dikasi Yaning bavachana Vedi dovordai Moso otmo amiku Moce calis animo Moso sotos
मोगाळ भावनी भयणीनू, हे आमचें बलिदान देवा बापाक बांदतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकारो शिकोर हे आमी मागतां आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्फकालीन सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवन पण परगट्टांव, तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येणाक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारतांव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव, जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन बावार्थाचो गूट परगटुया. सुमया जेजू, तुझें मरण आमी समोरतांव, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टांव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतांव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दोरमृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळी काळजांत बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो विराज दायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन उटांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बरें करून मोगान काळजांत एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगल भावणी भयणीनो, हो जावन आसा जिवीत दिता तो उंडो, द ब्रेड ऑफ लायफ. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचें पात्र क्रिस्ता लागीं ताच्या रोगतांत आमचो एकवट करता आनी आमी मोडटावन तो उंडो क्रिस्ता लागीं ताचे कुडींत आमचो एकवट करता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रोगोत आमी आतां घेतलां. ह्या सोर्गींच्या देण्यांचो गूण आमच्या ओतम्यांत तशेंच कुडींत आमी भोगीसो कोर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगर जेजूचें जिवीत आमच्या भितर वाडत वचूं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसार सोपोर्या तुमचे संगाती हांव आसा. संसार सोपोर्या तुमचे संगाती हांव आसा. बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोळान सोगते देसा देसा सगळ्यांक मोचे गोवाय जाया.
संसार सोंपोवया तुमचे संगाती हांव आसा संसार सोंपोवया तुमचे संगाती हांव आसा